आतां तुमकां खबर आसतलें आमी हांगा पावंडवाडा हांगा आसा. आयज हांगा हे दोंगरा वयल्यान कितलेशे घोवे आनी कितलेशे बिबटे हे रस्त्या वयल्यान हेवटेन क्रॉस करता आनी जशी रात जाता तरी लोक हांगा भिवून भिवून रोड क्रॉस करता. कित्याक पयलू बिबटे पळयताले, घोवे रेडे पळयताले आनी ते शेकरे पळयताले जाल्यार लोकांक बोडलो वयचे पडटाले. तशी आतां गरज ना. आतां गांवांनी बिबटे पावले आनी गांवांनी घोवे पावले. गोवे दर आतां तुमी पळयता फोंड्यान सिटीन न्ही सगळ्याक दारांनी लोकांले गोरवां तरी कमी, म्हशी तरी कमी भोंवता, पूण घोवे अशे लोकांले दारांनी भोंवता. हेजें कारण म्हणजे कितें? जी मोठी मोठी घोवाची रानां आसा ती खंय तरी नश्ट जाल्लीं आसा, खंय तरी काबार जाल्लीं आसा. आनी एकाचो कोण आमदार जालो जाल्यार पयलीं ताजें लक्ष आसता त्या दोंगराचेर, त्या रानाचेर. आनी तो कितें करता? ती प्रॉपर्टी तितली फूल ताका तार मारता आनी ताका ते इलेक्ट्रीक शॉक लायता. तेन्ना तितून जरी खंय तांकां एक उदक बी आसा जावं झर आसा त्या जाग्यार ते जनावर ते उदक पिवपाक पावना. म्हणून आयज अशें केल्ल्या कारणान ज्यो उदकाच्यो त्या जनावरां वाटी बंद केल्ल्या आसल्या कारणान ही जनावरां आपलो उदकाचो शोध घेवपाक खंय तरी आमच्या गांवांनी आतां पावल्ली आसा. कित्याक आमच्या हेच कपलेश्वरी सकयल तळी आहा उदकाची. म्हाका दिसता आतां गरमी बी खूब वाडलेली आहा, ती उदकाचो शोध घेत घेत हांगा पावता. आनी हांगा आतां वर्सा 12 म्हयने ब्लॅक पॅन्थर आनी बिबटे हे आशिल्ले, पूण घोवे रेडे जे आसा ते हालींच जाल्ले आसा. कित्याक बेतोडे सारके हे घोवे रेडे आशिल्ले थंय ती रानां काबार जाल्लीं आसा. त्या रानांनी मोठी मोठी घरां जाल्लीं आहा, प्लॉट केल्ले आसा आनी थंय तें उदक आशिल्लें तें तांकां तें पिवपाक मेळना कारणान जे आयज घोवे रेडे ह्या गांवांनी येता आनी लोकांक सामकें मनोरंजन करून वयता. ते लोकांचे नजरेक दिश्टी पडटा, ते भियाना, तांकां भंय हो घोवे रेड्याक नात. कित्याक ते मनशाळे जाल्ले आसा, ते आपल्या खाणाच्या शोधाक गांवभर भोंवत आसता. हांव मागता सरकारा कडेन अशीं जी रानां मोठी मोठी रानां आसा आनी त्या जाग्यार जी उदकाच्यो झरी आसा असले जाग्याक नश्ट करपा नाका, त्यो जागे सेफ दवरपा जाय. जर त्यो जागो सेफ ना जाल्यार जनावर उदक खंयचे पितली, खंयचे तांकां उदक मेळटलें, हें एक मोठी चिंता आसा. म्हणून हांव म्हणटा जे जाग्यार झरी आहा त्यो जागा सेफ दवरच्यो सरकारान, त्यो कांय वाट लावची न्ही, थंय बिल्डिंगे बांदची न्ही, थंय शेर्क बांदचे न्ही. अवश्य त्या जनावरांक त्या जाग्यार येवन तें उदक पिवपाक मेळपाक जाय, हीच एक आमची मागणी आसा. ही 2 खांब्या कडल्यान आमच्या घरा कडेन वचपाक हीच वाट. रातचे आमकां केन्ना केन्ना रात जाता तेन्ना वाटेर 1-2दां म्हाका तो ब्लॅक पॅन्थर दिसलो थंय हांगासरल्यान वयर सरतलो. आनी दुसरें काल अशी गजाल आयकल्या की हांगासर बिबटो एक 3 पिलां आशिल्लीं ज्या वांगडा ती हे जाता येयला हांगा आसा अशें भोंवत आसता ती चडसो भोंवत आसता. चड खूब फावटी मेळ्ळा. ते भायर गवे बीन 2 दिसल्या. घोवे आसा. हय गवे आसा. नमस्कार, म्हजें नांव योगेश कवळेकर, हांव पंच मेंबर कवळे पंचायत. काल एक हांगा पावंडवाडा आमी हांगा आसा आतां, थंय एक इन्सिडंट जालो की राती हांगसर कोणाक वाघ दिसले आनी कितें जालें की म्हाज्या वार्डाचो भुरगो ते हांगसर आयलो बर्थडे कोणाले, तेणें रोखडेंच म्हाज्या ग्रुपान घातलें. हांवें एक ग्रूप केलो म्हाज्या वार्डाचो, सो कितें इन्फॉर्मेशन आसलें रोखडें आमी ग्रुपार घालता. इमिजिएटली हांवें ताका कॉल केलो. सो तो मातसो भिल्लो आशिल्लो. सो तेणें म्हाका सांगलें की आमचो जो मोहन नायक पुलीस आसा तो थंय क्रॉस जातालो, ताका तो फुड्या सारको ऑलमोस्ट टच जावपाचो खंय. सो ताका हांवें कॉल केलो. सो तेणें म्हाका तेंच सांगलें मोहन नायकान की आपणें 3 जाण पयले म्हणून. सो हांवें रातचेच आमचे वोटर आसा तांकां सरावंडींग जे हांगा रावता दोंगरा सायडी तांकां रोखडें कॉल केलें आनी सांगलें अशें अशें आसा, मातशें तुमी कॅर घेया. सो फॉरेस्टाकूय हांवें कॉल केल्लो आसा, मलीक म्हणून कोण आसा गार्ड. सो तेणें सांगलें आपुणूय पेट्रोलिंग करता म्हणून. तशेंच हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता हेजे प्रिकॉशन घेवचें म्हणून, कारण हो रोड जो आसा तो आमचो दुर्बाट फेरी रोड आनी हांगा दुर्बाट फेरीच्या वेळार हांगा कामां आसता आमचे लोक. सो रातचे डे नायट शिफ्टी करता, रातचे बी येता. सो कितें जावपाक शकता. सो हांव मागता गोवोरमेंटा लागीं की हेजेर कितें तरी एक तोडगो काडचो म्हणून.